मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली. आज सोजमता तुम सगळी बरे आहा आणि तुमका सगळ्याक माई मुगासर येवकार आमच्या या यूट्यूब चॅनलान. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आणि गुड मॉर्निंग फ्रॉम गल्लो. अलच्या गल्लो पासून येवन बसलो यांचे गुड मॉर्निंग म्हणपा तुमका. आणि मगे हेडेक जालो काल पासून हांव बरें आसलोलें आणि तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणजे पासो प्रेयर केलो म्हण. आणि तूं म्हाका सांगलोलें जायतें हांवें तुमकां विचारलो न्हू कितें करपाक म्हण, पूण म्हाका कोण सांगलें लायक कितें लिंबू उदक बीन म्हाका तें उदक बीन कांयच पिवपाक जायना कित्याक म्हाका जेवणा पासून स्मेल गेल्या पासून वॉमिट येता बेश्टो स्मेलाचेरूय आनी उदक पासून पिल्यार. आनी ते आयस एकल्यान कोण सांगलोलें आयस लाय म्हूण, सो ते हांव नेक्स्ट टायम ट्राय करतलें. आनी आमी आतां ब्रेकफास्ट करून रेडी जाले डॉक्टरा कडेन वचपाक. फिजिओ बरी वयताय पयलीं आनी ताका आयज डॉक्टराक अपॉयंटमेंटूय आहा. तो सर्जरी केलो तो ताका सांगलोलें स्टीच कारण 1.5 मंथ्सान यो म्हूण. सो आयज घेतला आमी अपॉयंटमेंट थिंग वयताय न्ही रे. आनी मागीर मेळटाय तुमकां. आनी हेचे गलू आनी गलू थिंग दाडा हावस पावयताय कित्याक लेट जाता आमकां. सो सी ऑल. आमी थंय भायर सरली वचपाक आनी आयज गलू आपुणूच जाय तेंचे म्हणजे बरें बसला हिंगा हाटल्यान कितको बसले ते सारके सिटाचेर वरची नाल्यार मुखार वयते. आयज सारके हाटल्यान बसला रे गलू. आयज वॉट हॅपन टुडे चे कितकोन आहा तेचे सामके सिटाचे महाराणी बसले तेंचे. ताका आतां आमी दाडा हावस ड्रॉप करताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां गलूचे. ओय क्यूटी. आमी आतां हेचो फिजिओ बरें जालें आनी थिंगा एक पेट शॉप आहा. आमी थिंगा आतां गलू कितें चोयताय थिंगा कितें मेळटा जाल्यार. आनी कोको आनी स्विटी तांकांय आमी न्यू बेल्ट्स घेताय गिफ्ट म्हणून आमगे. सो आनी तुमकां दाखयता हाडो. असो हिंगा बेल्ट आहा आनी म्हाका हो बेल्ट एक लायक जालो. हांव एक बेल्ट घेता स्विटीक पिंक कलर बिकॉज स्विटी गर्ल तेका पिंक कलर लायक जाता. आनी कोको कितें हातीन चोयता बिकॉज कोको बॉय आहा तो बॉय न्हू बट ब्लू आनी कांय ना तेगेले सो हे बेल्टू घेताय तेका. आनी मागीर आमकां डॉक्टराची अपॉयंटमेंट आहा तेगे फुडें वचपाचें लेट जाता आमकां. आनी कसो कलर पावलो ओली कलर आहा ब्लू आनी असो ओके घे एक बेल्ट तेकाय घे. सो आमी हेचे पिंक आनी ब्लू गेला स्विटी आनी कोको आनी गलू म्हणून तो आमी ऑर्डर केलो आहा तेगे मेळटलो. आनी हेचे बिस्किट्स आनी पेडिग्री घेयलाय तेका. ही बिस्किट्स तेगे चॉयस. आमी हेचे हिंगा डॉक्टरा पर्यंत पावली आनी तेगे सेकंड फ्लोराचेर दिसता म्हाका. येस. आनी अशें आमगे हिरो वयता हात तेका सारके जाता चलपाक. हिंगा फॉर्माचे ते नेक्स्ट टू दामोदर स्कूल तें थिंगा आहा तेगेलें. आनी सगळे ऑफिस आनी एडवोकेट बीन सगळे आहा हांचे हिंगा. सो आतां आमी वयर वयताय सेकंड फ्लोराक आनी मेळटाय. आनी आतां जे कितकोन चलोन वयता आपल्यान स्टायल मारीत फार्मासी. आनी हेंचे कसले कंप्युटर एएस कंप्युटर्स. आमगेले डॉक्टरा बरें जालें आनी हिंगा ट्रॅफिकचे मारगांव हेचे आतां सकयल देवले आमी भरपूर ट्रॅफिक की तो वगतू जालें सो. आनी आमकां बरो लेट जालो गेलो. आमी 11:15 अशी गेल्ली थिंगा आनी आतां ऑलरेडी 12:30 जावन गेली. भरपूर रश आसता ते डॉक्टरा पर्यंत. आनी आतां आमी लंचा वयताय. वेरे हाचे ड्रायव्हिंग करता. डॉक्टरान सांगलां काय सगळें बरें आहा म्हूण. ओनली थिंग तेणें मेडिसिन्स दिले टॅबलेट्स 6 months कोर्स तेजे जाता म्हूण बरें. रेस्ट ऑल इज गुड. येस. आनी डॉक्टर बेस्ट तो सामको डॉक्टर श्रीराम. हांव मागीर तुमकां तेगे ID कितें आहा दिसता म्हाका ती मागीर घालता थिंगा सकयल. तुमकां केन्ना कितें प्रॉब्लम बीन आहा जाल्यार गेल्यार जाता. जाय लोक वळखताय तेका. सो तुमी चोय तुमकां केन्ना जाय जाल्यार. आनी आतां आमी लंचा वयताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां. लंचा म्हूण वचपा भायर सरलोली थिंगसान हिंगा राय पावले आमी. आनी पावस कसलो येता सारको वार बीन मान. आमी लंचा आमगेली फेवरेट प्लेस अनुष्का थिंग वयताय. आनी आतां राय पावले बट पावस भरपूर येता वचय नालो सडनली पावस येवपाक लागलो थिंगा. आनी मागीर रेस्टॉरंटा वयताय आनी मेळटाय तुमकां. से पावस कसलो तो
आम्ही आता थिंग अनुष्का रेस्टॉरंटा पावलाय आणि त्यांनी फ्रेश लायम ऑर्डर केला आणि हांवें फ्रेश लायम ऑर्डर केला. आमगे स्वतः फेवरेट फ्रेश लायम ऑर्डर फ्रेश लायम ज्यूस फ्रेश लायम सोडा सॉरी. आणि ऑर्डर दिला आम्ही जेवणाची आणि आता रावते आम्ही जेवण. आम्ही याचं बीफ कटलेट आणि मसल्स ऑर्डर केल्ली आणि मेन कोर्स आमी सी फूड नूडल्स केल्ले. ही आयस्क्रीम तेमी आमकां कॉम्प्लिमेंटरी म्हूण दिले. आमी जे गलू पिकअप करून येयले आणि गलू आयज हेंचे मामा बरें बसना आयज फाटल्यान बसले ते सकाळी बीन आणि आतांय बीन आणि त्या पापान हेचे ताका कितें बिस्कीट साळोती दिला ते घेवन बसले ते थिंगा राखो वास घेत ते आतां. नरे गलू तेगे जिवा बरना म्हूण खबर ना ओगे हाय अशें थिंग झाडां हावज बरी मस्ती केलाय तेणे. कंप्लेन घेवन येते डेली. ओय कंप्लेन घेवन येता गलू. वे गलू गोईंग गो पप्पा वॉज गोईंग. इनोसेंट जावन आहा तेचे कितें करून इनोसेंट जावन बसले ते आतां आनी जे ताका बिस्कीट पापान गेल्या. सो आमी आतां डिरेक्टली तुमकां घराको वचून मेळटे आनी तो ड्रायव्हिंग करता आनी गल्यांचे ते विंडो ओपन कर रे फाटी. हय शेण गलो आनी भायर चोवपाक बिजी ते न्हू रे पुचुकल. ओ पुचुकल सो आतां आमी घरा वचून मेळटाय तुमकां. सो आमी आतां घर पावली आनी आमी इन फ्रेश बीन जाली आनी येताना आमी एक गुड न्यूज घेवन येयले आमगेलो गुगल एडसन आमगे तो थिंगा हांवें थिंगाचे एड्रेस दिलोले मारगांवचे थिंगा येयलो तो एक्चुअली 26 येयलो तो एग्नेसागे बर्थडे दिसा ती धाडा ती इसरोली दिवपा आमकां. आनी काल राती फोन करून सांगली तुगे लेटर कितें हांवें तांकां सांगून दवरलोले ऑलरेडी. एक्चुअली हांवें पयलीं केपेचे एड्रेस दिलोले बट तें खबर ना कितें जालें तें लास्ट मंथ ते 4 weeks येवंकू ना ताका लागून हांवें मागीर एड्रेस चेंज केलें. एड्रेस चेंज करून विदीन 6 days ते येयले एंड थँक्यू. येस तुमकां सगळ्यांक कालच्यान सान देव बरें करूं आनी आतां पावसूय येयलो आनी हें तुमकां लागून जावपा पावला आमगेलें हें हॅप्पी न्यू येयलें आयज. सो थँक्यू सो मच. थँक्यू एवरीवन. तुमच्या सपोर्टा लागून आमी तुमकां कालच्यान देव बरें करूं आनी लागून पॉसिबल जालें. हय आनी आतां मातशें रेस्ट कोताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां आनी गलू न्हिदले येयन ते टायर्ड जाले. सो सी ऑल. आमी आतां इवनिंग च्या बीन पिली आनी आमी आयज एंडींग बेगिनू घेताय कित्याक तेगे आयज मॅच आहा ताका लागून ताका मॅच चोवपा जाय खंय आनी दॅट्स इट. आयज आमी लंचाक गेली दोगांनी आनी थिंग चड कांय शूट करूं ना आमी कित्याक पयर दाखयल्लें न्हू तुमकां थिंगा अनुष्का सो ताका लागून चड कांय शूट केलें ना. आमी बेश्टी गेली लंच केली आनी येयली आनी डॉक्टरान ताका तें सगळें बरें आहा म्हूण सांगलां. ताका एक्चुअली पयलीं सर्जरी करची पयलीं सांगलो तेणें इन केस पेन आहा जाल्यार इंजेक्शन बी मारूं पडटा म्हूण एक बट तेजी गरज पडना आनी तुमकां थँक्यू तेजे पासत प्रेयर केलो म्हूण तो आतां हील जाला. बरें आतां येस आतां 1 week असो फिजिओ बरें येता आनी मागीर तें बी बंद कर म्हणलें ताका. आनी तो डॉक्टर बेस्ट डॉक्टर तो सांग रे तुगे एक्सपिरियन्स सांग. डॉक्टर श्रीराम मारगांव नियर दामोदर हायस्कूल कॉमा फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोराचेर आहा तो. आनी सर्जरी करचना पयलीं म्हाका अशें करून बक्कल तें सारकें हालो तशें भितर आनी आतां सर्जरी करून म्हाका बरें दिसता आनी तो मातसो टायम लागता हील जावपा बट नाव आय कॅन वर्क आनी विदाउट बेंड करपा जाता मच बेटर दॅन बिफोर. सो तुमकां कसलें बोन रिलेटेड कितें आहा जाल्यार प्रॉब्लम्स आहाय जाल्यार आमी सजेस्ट कोताय रिकमेंडेड. आनी एक्चुअली तेज फुडें वचना पडलें आनी 3 जाण पूण डॉक्टरा दाखयलो आमी पूण तेगे कितें प्रॉब्लम सारकें कोणें हें चोवून नाहलो तेगेलें. सो एंड ते डॉक्टर श्रीरामान चोयनू ताका सांगिल्लें तुगे प्रॉब्लम अमकें आहा म्हूण आनी अशी जाता काय म्हूण तेणें म्हणलें हय म्हूण. सो तुमकां नेक्स्ट टायम केन्ना वचपाचो जाल्यार आमी तेजे बरें सांगता तुमकां वसाय म्हणून. तेका अपॉयंटमेंट मातशें घेवपा पडटा तेजे फुडें कित्याक रश आसता भरपूर रश आसता. दॅट्स इट. आनी आयज आमगेली ती गुगल एडसन बीन येयल्या आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमकां लागून आमकां न्हू रे मेळ्ळा हितू बेगीन आनी स्पेशल थँक्स हांव टिचर डॉरिसा दितोलें.
तेगे टिचर ते एक्चुअली प्रायमरी केजी न्हू केजीची एक्चुअली तेणें पोस्ट केल्लो म्हणल्यार आमी एक्चुअली करपा आसलोली कोता कोता म्हूण तेशी उलोवले मागीर एक दीस तेणें कॉल केलो आमकां आनी लायक एशें को उलयता हांवें तेका कितें म्हणलें म्हाका हें व्लॉगींग करपा जाय म्हूण ते म्हणलें कित्याक करना तूं कर आपूण तुका सपोर्ट करता आनी हें तेणें पुश केलें लायक कर म्हूण कितें जाता तें स्टार्ट एटलिस्ट तूं स्टार्ट पूण कर म्हूण सो मागीर तेका उलयन 2-3 दिसांनी कितें मागीर तेगे आनी एकटे फ्रेंड मेळ्ळे आमकां तेगे क्लाउदीन मरे तें क्लाउदीन ते येयल्ले आमगे थिंगा हय क्लाउदीन पिंटू ते यूके आतां ते आमगे थिंग कित्याक येयल्ले मागीर अशें करून उलयता तेय टॉपीक येयले म्हणल्यार स्टार्ट करपा तेणें पुश केलें लायक कोराय म्हूण सो हांव हाय म्हणटा तुमकां मागीर तांकां लागून मागीर तेच्या फाटल्यान 2-3 दिसांनी हांव स्टार्ट केलें व्लॉगींग करपाक येस आनी तांकां स्पेशल थँक्स तांकां टिचर डॉरीस आनी क्लाउदीन आनी आमगे फॅमिली जाय ती फ्रेंड्स कजन्स सगळ्यांक तुमकां थँक्यू आनी आमगे यूट्यूब फॅमिली तुमी आमचे बरें कनेक्ट जाले म्हूण तुमकांय थँक्यू येस आनी हय तूं मोग दिलो म्हूण आनी अशें करून तुमी आमकां हेज्या फुडेंय मोग दियाय आनी घलूकूय मोग दिताय म्हूण तुमकां थँक्यू म्हणटाय सो ये दॅट्स इट आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोग आसूं बाय मोग आसूं आनी मॅच चोया आयज